आज बाबून स्टेटमेंट केलो की आपण बीजेपी तिकेट मेळून जाल्यार इंडिपेंडंट रावतलो म्हणून पेडणे. तुमचे व्यू कितें आहा? पळय तुका खबर आहा बाबू ह्या दिसांनी चालू हें करता कितें आपूण बीजेपीन पण बीजेपीन कोण आहा सध्या हांव आहा. तो खंयची बीजेपी सोदता तें हांव नकळो. बीजेपीन आमी आसतना सत्तेन वा आनी खंयची टिकेट घेवन दुसरे येवन हांगासर हें करतले. ताका ऑलरेडी लोकांक तो सांगच्या पयलीं ऑलरेडी ताका मडगांवां टिकेट दिल्ली न्हू बीजेपीची. तर मडगांव वयताना तेणी आमच्या पेडणेकारांक सांगून गेल्लो तो सांगून वचोंक ना न्हू पेडणेकारांक. ताका लागून आयज तो येवन परत हांगासर सोदता. खंयच्या हितून तो हांगासर परत टिकेट सोदता ताका तुमी क्वेश्चन करात न्हू खंयच्या हितून तो टिकेट सोदता. ते मदें तुका जाय थिंगासर तूं माकड खंय उडक्यो मारतले. तूं एकदां मडगांव गेले मडगांवसून रोखडो पेडणे येतलो पेडण्यासून आनी खंय तुका दिली जाल्यार तूं आनी खंय वयतलो तशें हें करतलो. पूण मेळना जाल्यार इंडिपेंडंटूय बसतलो म्हणटा. रावा रे इंडिपेंडंट बाबू आतां कितें उरला रे. तो जालो 73 काय 74 जालो मरे. म्हातारो जालो मरे तो वयर वचपाचें हेका पावल्लो आहा मरे सद्या. तूं आनी कितें तेजी मान पयलीं हालो ना पळय ह्या आयडींतली त्या आयडीन जायना. ताका चलोंक जायना. ताका आख्खी लोकांची दारां भोंवंक जातलें जाल्यार तें पयलीं विचार ताका. तेजी कॅपॅसिटी ना म्हणटा तुजी कोण येवपाची परत कोणाची दाखोवया मरे कॅपॅसिटी आसली जाल्यार त्या टायमार ताका टिकेट दितली जाल्यार आनी खंयची कॅपॅसिटी ताका म्हणटा आपण पार्टीन मारगांव धाडलो आपण गेलो पार्टीचो आदेश. मागीर कित्याक धाडलो तो पडटलो ताका थिंगा वचून उडोवपाक जाल्लो न्हू. पार्टीक तोय नाका आसलो न्हू म्हणून ताका पार्टीक धाडलो न्हू ताका. आनी कितें कॅपॅसिटी नासल्यामुळे ताका मारगांव झालो गेल्या फाटी. हां आता परत तांकां आपयलें आनी तांकां टिकेट जाली जाल्यार तुमचें कशें कितें? कोण आपयतले तेन्ना पळोवया मरे. टायम येता तेन्ना पळोवया मरे. आतांच कितें शिता पयलीं मीठ कित्याक खातात तुमी? पयर एक एमजीपीची मिटींग जाली पेडणे. तेजेर तुमचे व्यू कितें आसा? ते सारकें अलायन्स आसा. एमजीपीची मिटींग जाली पळय तो मनीस येयल्लोच तो पडलेलो मनीस. तो जिखलेलो मनीस थिंगासर येवंक ना न्हू. हो दिपक ढवळीकर हो विनर कॅन्डिडेट न्हू ही इज अ लुजर कॅन्डिडेट. तो येवन थिंगासर तो गाडव कोण आहा तो आमचो थिंगासर एक गाडव तो लोकल वॉकल म्हणून आसली ती पळय ती गाडव त्या गाडवाचे हाडून तेणी हें घातला शॉल घातला बीजेपी एमजीचो कळ्ळें. आनी तो पयलीं म्हणटालो कितें आपण बीजेपी आतां एमजीन गेलो कळ्ळें. आनी तो ताका पयलीं हें आहा तो दिपकाक तो थिंगासर येवन तो सांगता पळय एकाच घरा धाडला लोकांनी मरे. हो आमकां घरा धाडूंक सोदता पळय एकाच लोकांनी घरा धाडला. हो कोणाक सांगता थिंगासर येवन. आनी तेंच्यांनी तांकां खऱ्यांनी गट जालें तेंच्यांनी आपूण हांगासर बीजेपी वांगडा युती करूंक जाय नासली न्हू. तुमकां हें आहा गट जाल्यार तुमी बीजेपी वांगडा युती करूंक नासली. ती दिदी खंय गेली तेंची आतां ते दिदी वांगडा रावंक जाय आसलें न्हू. ते दिदी वांगडा गेले म्हणून आमी सगळे भायर सरले न्हू एमजीनसून. हांकां युती करपाची आसता दुसऱ्या भायल्या पार्टी कडेन. ताका लागून हांव तुका सांगता तेणी येवन थिंगासर हें करपाचें न्हू. तेणी पयलीं आपले स्वताचें पळोवचें आपल्याक खंय मेवता पळय तें. तेणी हाडला ते कोणाक गळ्यान घातला पळय ताका उडोवपाक तो गेलो इतल्यानूच काबार जालो म्हणून तेणी हाडून तेच्या गळ्यान घातल्या साखळती.